तुमचेच लोक थोडे एस टी करून सांगता की आम्ही न्यूट्रल म्हणून खंय तरी तुमकां दिसना तुम्ही खंय तरी कन्फ्युजन क्रिएट करता म्हणून. बेसिकली हांव एक पळय क्लॅरिफाय करूं शकता. काल मिडियाक सांगलां की आमी रिजायन जाले म्हणून. इट्स अ फॅक्ट. हांव स्वता केपें तालुका प्रेसिडेंट सोयरी वेळी डॉक्टर सत्यवान गांवकर, फोंडा तालुकाचो प्रेसिडेंट रामा काणकोळकर आनी सेक्रेटरी रुपेश आमी रिजायन जाल्ले 20 फेब्रुवारी. तें कारण आमकां एक्चुअली आमी क्लॅरिफाय केलें कित्या खातीर तें कितें जेन्ना तो हांगा विधानसभेचे मोर्चा व्हरपाचो जेन्ना डिसिजन जालें आमकां जे ग्रावंडाचेर काम करपी 250 लोक आसा पळय तांकां सायडलायन करून विदाउट टेकिंग इन टू कॉन्फिडन्स तें डिसिजन जालें. तेन्ना आमकां दिसलें की बाबा हें आमकां हें कितें चल्लां तें बरोबर दिसना आमी तातूंत सायडीन रावले. आनी मागीर लोक बाकी जेन्ना हे सगळे लोकांनी आमकांय सांगलें तेन्ना बाबा हें बरोबर चलना, तुमी जर भितर रावन जर करूं शकता जाल्यार करा, नाल्यार आमी तरी वांगडा रावपाक शकना. तेन्ना आमच्या लोकांनी आमकां सांगलें की तुमी भायर सरा. आमी त्या प्रमाणे डिसिजन घेतलें आनी आमी रिजायन जाले. आता तांकां आरडीचो सपोर्ट मेळटा म्हणून तुमकां सायडीक केला अशें दिसता तुमकां? अशें दिसलें आमकां एक पॉलिटिकल पार्टीक जेन्ना ऑन बोर्ड घेवन तुमी एक व्हडलें एजिटेशन करता पळय, जी पार्टीचे कोणूच केन्ना आमच्या वांगडा नासले तेन्ना आमकां दिसलें न्हू की खंय तरी एक पार्टी खातीरच तें काम चल्लां. म्हणून आमी भायर सरले. आमी बेजिकली बरें हे आमचे हे सांगताले की हे नॉन पॉलिटिकल बरोबर आसा. जेन्ना नॉन पॉलिटिकल आसता तेन्ना कित्याक सपोर्ट घे कोणाचो, पूण तांकां डायरेक्ट डायरेक्ट स्टेज दिता तांकां उलोवपाक दिता हेजो अर्थ असो की तांकां ऑन बोर्ड घेवन तांकां मुद्दम तांकां मायलेज दिवपा खातीर चल्लें न्हू. आमी पडले ना म्हणून आमी भायर सरले सगळे. आमी लोकांक पडले ना ते काल म्हणटा न्यूट्रल आहा म्हणटा, थोडे आउट ऑफ द बॉक्स वचून हें करतले म्हणटा, मागीर परत न्यूट्रल म्हणटा. तांचे स्टेटमेंट सारको ना. तुमकां कितें दिसता? एक गजाल सांगता की 2 वर्सां पयलींच्यान आमी डिमांड कितें करतालो, आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आहा 24 पयलीं दिया, नाजाल्यार आमी कितें तें दाखयतलें. बरोबर न्ही? आतां जेन्ना ही गजाल स्टेटमेंट गांवांनी मिटिंग्यो जाल्यो, गांवांनी लोकांक कळ्ळें की आमचेर कसो अन्याय जाता, तेन्ना गांवां लोकांक अवेरनेस जाले की बाबा ह्या टायमाचेर दाखोवपाची गरज आसा. बीजेपीचे स्वताचे कार्यकर्ता आमच्या वांगडा जुळले, ते सुद्दां रेडी आसा बीजेपीक उडोवपाक. आनी त्या दिसा जेन्ना 1000 कार्यकर्ता गोंय भरचे आयले आनी तांची एक सभा जाली, पंचायत जाली तेंची हांगासर आझाद मैदानाचेर, आनी लायव्ह तेंच्यांनी तुमी सगळ्यांनी पळयलें की लोक म्हणपाक लागले की आमी बीजेपीक डिफीट करपाक खंयच्या लेवलाचेर वयतले, कित्याक आमकां तेंच्यांनी फटयले आनी वयल्यान पेडे खाल्ले म्हणून. म्हळ्यार ह्या डिसिजनाचेर जर तर लोक इतले म्हणटा की आमी बीजेपीक शिकोवपाक रेडी आहा म्हणून, जाल्यार आयज हो ते ऑर्गनायझेशन जे आहा पळय थोडे मोजकेच मनीस आसा ते म्हणटा की न्यूट्रल म्हणून. अरे हांगा आझाद मैदानाचेर उलगुलान म्हणून हे हांगासर इतलो मोर्चा जालो. उलगुलान म्हणल्यार कितें? भगवान बिरसा मुंडाचो दीस सेलिब्रेट त्या दिसा तेजो दीस बर्थ एनिवर्सरी. तो दीस कितें? तो दीस म्हणल्यार रिवोल्ट. उलगुलान रिवोल्ट करपाचें. जेन्ना तुका हक्क मेळना, तुजे डिमांड्स फुलफील जायना, रिवोल्ट. न्यूट्रल म्हणल्यार कितें? न्यूट्रल म्हणल्यार बीजेपीक सपोर्ट करपाचो हो प्रश्न येता. बीजेपीचे ओपोजीट वचपाचे ते डायसार बशिल्ले. एक सिंपल क्वेश्चन, आरजीपी ही पॉलिटिकल बी टीम ऑफ बीजेपी हांव सगळ्या लोकांक सांगता, जनतेक सांगता. आनी तरी सुद्दां थोडे जाण थंयसर मिम्स करता पळय, कित्याक बी टीम म्हणटा? जेन्ना एक पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शनाक बसता, बीजेपीक उडोवपाक म्हणून बसता आनी त्या प्लॅटफॉर्माचेर येता आनी थंय तेंचो स्टँड म्हणटा की आमी न्यूट्रल म्हणून. तुमी न्यूट्रलूच. तुम्ही बीजेपीक जिखोवपाक लागून तुमकां बीजेपीक आयज मुखार काडलेले आहा आनी अमकी मतां फोडपाची म्हणून तुमकां बीजेपीन मुखार काडलेले आसा. हेतून क्लियर जालें हाव कॅन वन पार्टी बॅरियर जो पार्टीचो ऑफिस बॅरियर आसा, कोणाचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो, तो बसता आनी न्यूट्रल म्हणून सांगता. न्यूट्रल कशें आसूंक शकता? हाव कॅन अ पार्टी बॅरियर जे एसटीचे ऑफिस बॅरियर आसा पळय आरजीपीचे, ते न्यूट्रल म्हणटा मरे काल. म्हणजे हेतून क्लियर जाता ते न्यूट्रलूच आसा आनी ते न्यूट्रलूच रावनी. आनी तुमी इलेक्शनाक जे बीजेपीक जिखोवपाक लागून मुखार सरलेले आहा पळय सद्या प्रेझेंटली, हे गोंयभर लोकांक कळयले आहा. तुमचे कडेन लोक काय भायर सरना आतां सद्या, लोकांक कळयले आसा. मोजके थोडे लोक जे आसा पळय तांच्यांनी कितें आहा, तुमी दिरयो पळयता, दिरयांचेर पयशे लायता. रेड्याचेर पयशे लायता, बरोबर न्ही? तो आपलो रेडो काडून तो डिफीट सुद्दां जालो, आपलो रेडो तो. सो आतां प्रॉब्लेम अशें जाल्लें आहा की ते रेड्याचेर जे लोकांनी पयशे लायल्ले पळय तो आतां हारपाक दिना ते रेड्याक. आतां ते प्रश्न असो आहा, तो रेडो आहा पळय तो पावलो चिवते कडेन, तो रेडो आहा तो पावलो शिंदे कडेन, तो रेडो आहा पळय तो पावलो हांगा खंय चिवते शिंदे, मागीर एसआरचे खंयचो ते तेलंगाना चीफ मिनिस्टर थंय पावलो. पूण आयज थोड्यांक दिसता की आमी पयशे लायला न्हू, ते पयशे लायले ते वेस्ट जावपा ना म्हणल्यार रेड्याक परतूय फायटींगेक घातलेलो आहा थंयसर. बीजेपीक 2 सीट जिखोवन दिवपाचें हेंय लोकांक कळलें ना.
जे आयज रामा काणकोणकर सांगता पळय की सत्य जातलें, जरी तर आयज लोकांक कळना तांच्यांनी आतां ओपन सांगलें, त्या प्रेस कॉन्फरन्सान तेंच्यांनी ओपन सांगलें नोटिफिकेशन जावंक शकना म्हणून 24 पयलीं आमी 2 वर्सां लागलेले नोटिफिकेशन 24 पयलीं काडपाक, पूण ते एसटीचेच भुरगे जे तांकां मुखार काडले तेणी मुखार काडले आनी मागीर सांगपाक लागले की जावपा ना म्हणून, ते आनी बीजेपी सांगता जावपा ना म्हणून. आनी आयज पळय तुमी काल ओपन जाले, देवान मरे लक्षांत दवर, देव रायट टायमाचेर तोंडांतल्यान भायर काडटा. आनी आयज तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरले की तुमी जे प्लॅटफॉर्माचेर भरले ते तुमी न्यूट्रल म्हणून, आनी हे न्यूट्रल म्हणल्यार बीजेपी अगेन्स्ट ना तुमी, you will not campaign against BJP. So that means it is very clear, आम्ही 1000 कार्यकर्ता गोंयान एसटी कम्युनिटीचे हांगा आयिल्ले आझाद मैदानाचेर सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की आमी खंयच्या लेवलाचेर वयतले. आनी आयज ज्या भशेन डिस्कशन जाल्लें आसा आनी फायनलायजेशन म्हळ्यार डिस्कशन जाल्लें आसा आनी बेगीनूच तुमकां कळटलें की एसटी इज प्रिपेर्ड विथ नॉर्थ एंड साऊथ कॅन्डिडेट्स. आमी बीजेपी घरा बसयल्या शिवाय आमी ओगी बसना, क्लियर कट. तुम्ही जेन्ना वावरताले पळय 2024 लागून वावरताले, आता ते 2027 म्हणटा आनी तुमकां ऑपोजिशन जे लिडर्स आहा तेंचो पार्टीचो तुमकां सपोर्ट मेळटालो. आता तुम्ही फुल्ली डिवायड जाला आनी तुमकां दिसता कोण तुम्ही डिवायड जाला? आता तुम्ही सेपरेट जाला ते डिवायड कोण जावना, लोक एका सायडीन आसा आनी थोडेच मोजके लोक जे आहा पळय म्हणटा आमी न्यूट्रल रावतले म्हणून ते एका सायडीन आसा. सो कांयच फरक पडपाचो ना. समाज जो आहा पळय तो एका सायडीन, फूल एका सायडीन समाज आहा. 1000 कार्यकर्ता गोंयान म्हणल्यार ते एक पॉलिटिकल पार्टीचे आसले 1000 कार्यकर्ता. सो 1000 कार्यकर्ता हे सांगता की आमी बीजेपी उडोवपाक कितें करतले आनी हे म्हणटा की 27 पर्यंत रावता. 27 कितें? जेन्ना तुमकां 24 कांय करपाक शकना, जो मनीस तुमचें काम करूं ना त्या मनशाक घरा बसोवपाक शकना जाल्यार तुमकां तो रिवोल्ट करपाचो कॅपेसिटी ना. आनी फुडले म्हाका दिसता अशें म्हाका कळून आयला, फुडें जे यांनी म्हणलां की आमी न्यूट्रल रावतले तांकां लोक आनी तांकां लागीं दवरपाचें ना. कित्याक सर गांवांनी आमी जेन्ना लोक गेला पळय आमी लोकांक कितें सांगला मुद्दो हे आमकां दिवंक ना, 20 वर्सां जालीं दिवंक ना. सो 24 जर दिना जाल्यार आमी तांकां दाखयतले म्हणून सांगलें. सो आयज जर आमी तर तांकां जाय तशें आमी केलें, ताकाच लागून रेजिग्नेशन दिवपाचें एकूच गजाल आसा. तांकां जाय तशें आमी तर केलें जाल्यार मागीर लोक आमच्या वांगडा रावचे ना. सो आमी लोकां वांगडा रावतले, समाजा वांगडा रावतले आनी समाज जे कितें डिसिजन घेतले पळय ते करपाक आमी रेडी आसतले. 1,80,000 वोटर लक्षांत घेयात, 1,80,000 वोटर आनी हे 1,80,000 वोटर जे आहा पळय ते क्लियर कट अंडरस्टँड केल्ले आहा तांचेर अन्याय कितलो जाल्लो आसा. आनी ह्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक लागून बाकीचे विशय जे 2,500 कोटी जो एलोकेट जावपाक जाय ते जायना, बाकीचे जे लँड रायट्स आहा पळय ते रिजॉल्व जायना, फारसी केसीस रिजॉल्व जायना, मागीर एट्रोसिटी जे वाडत आसा ताजे नंतर जितले इश्यूज जे आसा आयज 2,900 बॅकलॉग्स आहा ते बरयना. सो हे सगळे तर जातले जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन वॉज मस्ट आनी 24 आमकां दिल्लें ना. आनी हेतून क्लियर जाता की हे आमकां लागीं धरिना. बीजेपी सरकारान बायलांक मुखार काडले आमचे एसटी कम्युनिटीचे जेन्ना हो मुवमेंट पिकअप जाता तेन्ना, आनी बायलांक म्हणपाले तुमी कॅन्डिडेचर डॉक्टर एक एसटी कम्युनिटीचे डॉक्टर आशिल्ले आनी ते डॉक्टर आनी एक दुसरे हितून आसले ते दोनूय बीजेपीची जी बायलां आहा ती मुखार काडलेली आनी आमकां कॅन्डिडेट दी म्हणून सांगलें. मागीर दिले कोणाक? पयशेकारांक, मायनिंगकारांक. म्हणल्यार आज क्लियर कळटा तांकां समाजाचे रिस्पेक्ट ना. जर तर हो विशय मांडपाक जाय आसलो पार्लमेंटान न्हू जाल्यार तुमी एक काम करा आशिल्लें मरे, तुमी सकयले वयरू गव्हर्मेंट देत आशिल्ले डबल इंजीन, जाल्यार त्या डबल इंजिनान एक एसटी कम्युनिटीक कॅन्डिडेचर फायनल करपाक तुमकां प्रॉब्लेम कितें जालें? आनी तुमी बाकीची बायलां आशिल्लीं. म्हणल्यार आयज बीजेपी सरकारान एक मनशाक असो हाडून दवरली जी भायरसून हाडून दवरले ती म्हणटा ती डेम्पो. आनी आयज क्लियर सांगूंक सोदता तुमकां हांव की डेम्पो इज गोइंग टू बी नेक्स्ट अदानी ऑफ गोवा. मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या ऑर्गनायझेशन आहा पळय तितून 5 जाण डिझायन जाता तितून तुमी आजुनूय स्ट्रॉंग आहा आनी तुमचे फुडले कितें स्टेपस म्हाका समाजाक लागून मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन 4 मनीस रिजायन म्हणटा पळय जालें म्हणून. आतां सिंपल गजाल आसा, हे हंगर स्ट्रायक जो हांगासर जालो 5 दिसांचो जेन्ना प्रेशर बिल्डअप जालो तो संघटन रावन ते हांगासर एलिगेशन घालपाचें. सो सगळी संघटना आयला एकठांय आनी त्या दिसा तुमकां सगळ्यांक सांगलेलें आसा की आमी आमचो स्टँड कितें आहा. सगळी संघटना आयला, नॉट अफिलिएटेड विथ पॉलिटिकल पार्टी आसूं नाजाल्यार कितें आसूं, पूण सगळी संघटना आयल्या तातूंत बीजेपीचे कार्यकर्ताय आसा.
सगळ्यांनी मेळून तर सांगता एक स्टँड घेता जाल्यार थोडेच मोजके मेळून तो दुसरो स्टँड कित्याक लागून घेता ते तांकां तुमी विचारचें पडटलें. आमी सांगूं शकना. तांकां विचारचें पडटलें बाबा रे तुमी इतली धाडसान ती भाशणां करताले पळय लोहिया मैदान आझाद मैदान सगळ्या कडेन भाशणां करता पळय आमी BJP कितें तें दाखयतलें म्हणून ह्या सरकाराक कितें दाखयतलें म्हणून जाल्यार आयज पोके फार कशें जालें तें विचारपाची गरज आसा. आमचे पोके फार न्हू जेन्ना आमी म्हणलां एक गजाल सांगता सगळ्यांक पयलीं कितें म्हणटाले खबर आहा गावड्यांचें एक उतर म्हणटा तें समानाचें उतर म्हणटाले पयलीं आमच्या जाणट्यांनी आमकां सांगलें केन्ना ते एक उतर दिलें तें फाटीं उतर करप ना आनी तेच गावड्यां मदलो आमचें रगत जें भोंवता. आनी एक गजाल सांगूंक सोदता की आमी जें म्हणलां तें आमी करपाक फाटीं सरपाचें ना आनी सगळे ST समाज आहा पळय तो ह्या फावटी BJPक आपलो प्लेस दाखयतलो. तर हांव म्हाका एक सांग तुमी आतां इलेक्शनाक तुमी रावपाचे आहा ST कम्युनिटीचे तुमी हे केला कॉन्टेस्ट करतलो तुमी. सी इलेक्शनाचेर कांय चर्चा चल्लेली सजेशनूय आयिल्लें 2-3 नांवां ऑलरेडी फायनलायज भितरल्या कम्युनिटीचे भितर जाल्लीं आसात आनी रायट टायमाचेर तुमकां तें आउट जातलें. आमकां व्हेरी क्लियर आहा आमचे ऑलरेडी मिटिंगे जाल्ल्यो आहा पळय बाकीचे पॉलिटिकल पार्ट्यांक आतां वयचें पडटलें कॅम्पेन करपाक. आमचे 130 मिटिंग्यो गांवांनी अक्रॉस गोवा जाल्ल्यो आसा सगळ्यांक खबर आहा आनी वी आर कनेक्टेड टुवर्ड्स दी कनेक्टेड डायरेक्टली टुवर्ड्स दी कितें म्हणटा तें आमचें सोशल मिडिया. सो आमकां कॅम्पेन करपाक अक्षरशः परत हें करपाक लोकांक सगळ्यांक खबर आसा आनी वी आर व्हेरी क्लियर अबावट इट. आतां सद्या आमी रावल्ले आहा की सिवील सोसायटी जी आसा ओके सिवील सोसायटी आनी ST कम्युनिटीची दोनूय मेळोन एक डिसिजन कन्क्लुजन गोंया खातीर फुडें बिकॉज आय कॅनॉट ओन्ली थिंक अबाउट दी कम्युनिटी बिकॉज आय एम एन एक्टिविस्ट पॉलिटिकल एक्टिविस्ट. सो म्हाका ते एक्टिविस्ट आनी ST कम्युनिटी आनी OBC कम्युनिटी हे सगळे मेळोन एक डिसिजन फायनलायज जातली. बट दे वील कॉन्टेस्ट इलेक्शन कंटेस्ट करपाचें ऑलरेडी डिसिजन जाल्लें आहा कित्याक आयच्या परिस्थितीन तुमकां हांव एक विचारूंक सोदतां मिडियाच्या बाबतींत दीस कितले उरला आमचे कडेन आयज पर्यंत डिले कित्याक जाता अलायन्साचो इतलो व्हडलो डिले कसो दीस थोडे उरला मरे 25 दिसांनी तूं 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवपाक शकता. एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन 10 विलेज पंचायती आसा 40 पोलिंग स्टेशन आसा. तुमी म्हाका इतलेंच सांगा तो कॅन्डिडेट तर डिक्लेअर केलो तो कॅन्डिडेट लोकां कडेन पावतलो कसो. BJP कार्यकर्त्यां कडेन ऑलरेडी BJP कार्यकर्ता आहा BJP कडेन केपेची बायल बसोवन नाजाल्यार सालगांवकाराची बायल बसोवन तांकां तो फरक पडना कित्याक तेंचे कार्यकर्ते आहा पळय 50 व्हॉलंटियर तेंचें काम करता. आतां म्हणटा ते BJP आमचे कमाव म्हणटा आमी कॅन्डिडेट पळोवपाना म्हणून. सो तेंची कॅम्पेन करपाक लागून ह्यो गोश्टी आसा. पूण म्हाका एक विचारपाक जाय अलायन्स म्हणून हो इतलो डिले कित्याक लागून आनी आय एम टेलिंग यू व्हेरी क्लियरली इफ द कॅन्डिडेचर इज नॉट क्लीन if the candidature is not known to public, if the candidature is not accepted by complete all over across religion, then it is very difficult for alliance to sustain their seats and it can be a clear victory for BJP. And we are, as a civil society, as a HT community, as a OBC community, we cannot give a walkover for BJP.